पत्रकार परिषदेक सगळे पत्रकारांचे स्वागत करता। सगळ्यांक खबर आसा की परवा 17 तारीख ही बेस्ट जगार म्हटल्यार जाता। भारतीयांच्या दृष्टीनं सगळ्यात एक महत्वाची तारीख आणि 17 सप्टेंबर 2025 हो दीस आमच्या खातीर एक ऐतिहासीक दिवस आसा। कारण त्या दिसा भारताचे पंतप्रधान आणि आमचे सगळ्यांचे लाडकी नेते माननीय नरेंद्र मोदीजी वयाची 75 वर्सां पूर्ण करतात आणि या डायमंड जुबिली सेलिब्रेशन हे परत आम्ही सेवा पखवाडा या नावान आम्ही साजरे करतात। तसे वाढदिवस हे एकूण सेवा करपा खातीरच माननीय माझे अटल बिहारी वाजपेयी असू, माननीय नरेंद्र मोदीजी असू किंवा आमचे जे काही नेते जे करतात त्या हातूंतल्यान लोकांकडे पर्यंत पावो आणि जो त्या दिवसा जाका आमी सेवा परमो धर्म म्हणटात, म्हणजे तो स्पिरीट जो आसा तो फुलफील करपा खातीर कार्यरत रावप हे ताजें उद्दिश्ट आसा। माननीय नरेंद्र मोदीजींचो वाडदिवस हो एक आपल्या सगळ्या खातीरच एक पर्वणी आसा। नरेंद्र मोदीजी म्हटल्यार एक जाचेर खरें म्हटल्यार अनेक जाण PhD करतात, अनेक जाण तांचे बद्दल जाणून घेवपाक उत्सूक आसा आणि तांणी जो एक पायंडे घातलो ज्या तरेन एक सामान्य कार्यकर्तो, एक स्वयंसेवक कार्यकर्तो ते गुजरातचे चीफ मिनिस्टर पर ते भारताचे पंतप्रधान अशी मदल करीत करीत आयज ते डेमोक्रेटिक लीडर अप्रुवल रेटिंग ऑफ वर्ल्ड लीडर्स जे आसा तातूंत भितर तांचो रँक जो आसा तो सगळ्यात नंबर 1 आसा आणि ताच्या रँकिंगय बी 75% आसा। म्हणजे 100%तल्या रँकिंगान भितर 75% रँकिंग घेवपी अशे एकमेव नेते आणि आम्ही खूप भाग्यवान आसा। कारण फाटल्या 11 वर्सां भितर तांणी इतकी सुटी घेनासतना आमचे हे कंट्री ही लीड करतना बोल्ड डिसिजन घेवन सुद्दां आपले राष्ट्रीयत्वाचेरच न्हय तर त्याच बरोबर इंटरनॅशनल लेवलाचेर सुद्दां आपली कापसदार जी आसा काम करपाची जी हे आसा ती दाखोवन दिल्ली आसा। अशा लिडराचो वाडदिवस जाका आंतरराष्ट्रीय लिडर्स आसात, रशियेचे सर्वोच्च नेते आसतले तांच्यांनी तांकां शाबासकी दिली। कारण तांच्यांनी म्हटले की इंडिया फर्स्ट ही जी पॉलिसी आसा ती जर फुडें व्हरपी नरेंद्र मोदीजी, मेक इन इंडिया जर फुडें हे व्हरपा खातीर आमचे आपल्या हाचेर आत्मनिर्भर करपी फुडें व्हरपी जर कोण आसा तर नरेंद्र मोदीजी। ऑस्ट्रेलियाचे पंतप्रधान तांकां एंथनी हे तांचो बॉस म्हणून जगाचो जर कोण जर बॉस आसा जाल्यार ते नरेंद्र मोदीजी। जिर्जिया आमची मेलोनी जी आसा इटालियन प्रायम मिनिस्टर जाल्यार ती सुद्दां ताका यू आर द बेस्ट आणि आय एम ट्रायंग टू बी एज यू अशें वाक्य म्हणटा अशे हे सर्वोच्च नेते आसा। आणि भारतातले आयच्या ह्या सगळ्या जगाच्या वातावरणात भितर भारतातले जर एक सर्वोच्च नेते जाणे आमची सुद्दां मान अभिमानान जर कोणी जर वयर दवरिल्ली आसा ताचेर एकय कसलो करप्शनाचो किंवा कसलो डाग ना, जाची कारकीर्द स्वच्छ आसा आणि त्या बळग्याचे राष्ट्रवादाची प्रखर असे कार्य करीत नरेंद्र मोदीजी हे भारतातले भितर जगातले सर्वोच्च नेते आसा आणि तांची 75 आमी साजरी करतना एकच विशय घेता की तो म्हटल्यार 19 आमी इंडिपेंडन्स डे सेलिब्रेट करतना सुद्दां, स्वातंत्र्य दिन सेलिब्रेट करतना सुद्दां अनेक आमी नेते पळयले, पण ज्या तरेन स्पीड, ज्या तरेन आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर सगळे देश विवंचनीन आसा, वेगवेगळे तरेनी ग्रासलेले आसा, खंय तरी रोजगार आसतलो, खंय तरी अंदाधुंदी आसतली, खंय तरी टॉपलिंग आसतलें, शेजारच्या देशांनी भितर ज्या तरेनी चल्लां तें सगळ्यांक तुमकां खबर आसतलें की म्यानमार आसूं किंवा नेपाळ आसूं, बांगलादेश आसूं, श्रीलंका आसूं, अशा वेळाचेर एकमेव ठामपणे राष्ट्राक एका प्रगतीपथाचेर व्हरपी नेत्याचो वाडदिवस आणि त्या दिसा त्या खातीर तांकां लाख लाख शुभेच्छा। त्या निमतान आमी जे कार्यक्रम केल्ले आसात
त्या कार्यक्रमाक भितर आमची सेवा पखवाडा आसतलो त्या 15 दिसाच्या तो कार्यक्रम 17 सप्टेंबराक सुरू जातलो आणि 2 ऑक्टोबरा दिसा ह्या सेवा पखवाड्याची सांगता जातली कार्यक्रम सोंपतलो. ह्या हातूंतल्यान आमी स्वच्छता अभियान घेतात. ह्या स्वच्छता अभियानान भितर आमी अनेक जाग्यांनी हॉस्पिटलां, स्कुलां, रेल्वे स्टेशनां, बस स्टेशनां, देवळां, पार्क, चर्च, सिशोर, हिस्टोरीक प्लेसीस आसा ते साफसफाई आनी त्याच बरोबर ह्या हातून चडांत चड लोकांचो सहभाग घेवन म्युनिसिपल बॉडीज आसतल्यो, संस्था आसतल्यो, व्हॉलंटरी हांच्या हातूंतल्यान स्वच्छ अभियान हो आमी मुखार व्हरतात. दुसरो म्हणजे प्रिसायजली हांव फक्त पॉयंट सांगता स्वच्छ अभियान. दुसरो एक पेड मां के नाम हे प्लॅन्टेशन ड्रायव्ह घेता कारण ह्या हातून भितर 75 नमो पार्क्स निर्माण करपाचे आमी ठरयल्ले आसा म्हणजे देशभर आणि त्या हातून भितर नमो पार्क म्हणजे ती गार्डन्स नवी गार्डन ही अशी न्ही की पयलीं खंयची तरी गार्डन आसा आनी त्या गार्डनाक काडली आनी नवी पाटी बदलली आनी नमो पार्क हें नांव दिलें अशें नासतना प्रत्येक बुथाचेर कार्यरत रावन आमकां ग्रीन इंडिया ही करपाक जाय ताजो फाटलो हो उद्देश आसा. एक पेड मां के नाम हें जागतीक बॅलन्स तापमान क्लायमेट आनी त्याच बरोबर बाकीच्या सगळ्या गोश्टीक लागून मुखार व्हरता. ब्लड डोनेशन कॅम्प्स आसात ते आमी 1000 डिस्ट्रिक्टांनी भितर करतले. गोंयांनी भितर 2 जाग्याचेर ब्लड डोनेशन कॅम्प आसा आनी ताचे इन्चार्ज आसात दोतोर शेखर साळकार आनी डॉक्टर स्नेहा भगवत आनी त्या दिसा माननीय मुख्यमंत्री त्याच बरोबर MP आनी स्वता हांव आमी एक जे कार्यक्रम सुरू जातले तातूंत भितर आमी उपस्थित आसतले. त्याच बरोबर हेल्थ कॅम्पाचेर अनेक जाग्यांनी आयोजन केल्ले आसा. ब्लड डोनेशना बरोबर हेल्थ कॅम्पान अनेक तातूंत भितर प्रायवेट हॉस्पिटलां बी पार्टिसिपेट जातली जशें काय मणिपाल आसा मागीर आपलें विक्टर अपोलो आसा अशें अनेक प्रायवेट हॉस्पिटलां सुद्दां तातूंत भितर हें करून ते कॅम्प्स आसात ते सगळे कडेन वतले. त्याच बरोबर सरकारी पातळीचेर सुद्दां ब्लड डोनेशन कॅम्प नॉर्थाक आनी सावथाक जातले आनी जवळ जवळ 15 जाग्यांनी नॉर्थाक जाल्यार 9 जाग्यांनी सावथाक हे हेल्थ कॅम्प जातले. डॉक्युमेंटरी फिल्म ही जी आसा ती 75 वर्सांची तांची कारकीर्द ताजे बद्दल तांचो जर्नी जो आसा तो जर्नी जो स्टार्ट जाल्लो तो तांचे ल्हानपण पासून आतां पर्यंत म्हणजे एक च्या विकपाक पर्यंत कश्ट करपी मेहनती असो तांचो सफर तो देशाचे सर्वोच्च नेते हाजी जी जर्नी आसा त्या तांची चायल्डहूड डेजाचे संदर्भांतल्यान डॉक्युमेंटरी जातली. इंटेलेक्च्युअल कॉन्फरन्सीस आसतल्यो तातूंत भितर विकसीत भारत आनी आत्मनिर्भर भारत ह्या टॉपिकाचेर तांचे अचिवमेंट आसा ते अचिवमेंट सगळे येतले आनी ते लोकां कडेन सगळे स्तरा कडेन पावोवपाक आमकां खूब खोशी जातली. आनी तातूंत भितर आमी सायंटिस्ट, एक्सपर्ट्स, एज्युकेशनिस्ट, एकाडेमिशियन कोण जे आसात एज्युकेशनांतले बिजनेसांतले हे सगळ्यां भितर तांचे कडल्यान हो विशय फुडें व्हरतले जेणे करून हे इंटेलेक्च्युअल कॉन्फरन्सीस आसा त्यो त्या लेवलाचेर तांचें जें कार्य आसा तें भारतीय जनता पार्टी म्हणून भारतीय म्हणून फुडें व्हरतले. दिव्यांगां खातीर आमी अनेक तातूंत भितर भारतीय जनता पार्टीचे कार्यक्रम आसतले आनी ताजे हेल्थ कॅम्प जशे हेल्थ मिनिस्टर आनी MP आसतले तशेंच तांचें एक्झिबिशन आसा तें एक्झिबिशन जातलें आनी त्या एक्झिबिशनाक भितर त्याच बरोबर अनेक तांचें पुस्तक जें आसा तेंचें पुस्तकाय त्या बरोबर ते दवरून तांकां वोकल फॉर लोकल हो कार्यक्रम जवळ जवळ 20 जाग्यांनी जाता 12 तालुक्यांत जाता आनी 12 तालुक्याचें एक टायम टेबल आसा तें वॉट्सॅपार आमचे सर्वानंद भगत आनी सिद्धार्थ कुंकळकार पळय तुमकां सर्क्युलेट करतले. सो ताणें करून तुमी तांकां प्रसिद्धी दिवची अशें हांव आवाहन करतां. ताणे भितर वोकल फॉर लोकल हो प्रोग्राम ताकाय बुस्टींग करप. तांचे पुस्तकांची आसा ते विमोचनूय जातलें आनी ते अनेक लायब्ररीनी पंचायत भवनांनी स्कुलांनी कॉलेजींनी दिवप आनी तातूंत कितें साध्य जातलें काय म्हटलें जाल्यार सुद्दां यूथ आनी जनरल पब्लिकान भितर आमी एक प्रकारचो अवेरनेस करतात. कारण एक इन्स्पिरेशनल पर्सनॅलिटी जर आमचे कडेन जर कोण जर आसा व्यक्तिमत्व अशें जर भारतस्थ जर कोण आसा ते आमचे प्रायम मिनिस्टर आसा आनी तांचें कॉन्ट्रिब्युशन जें आसा डेव्हलपमेंटाक ते तातूंतल्यान तांकां वळख जाता.
एक संसद खेळ कॉम्पिटिशन आयोजीत केले गेले वतलें. तातूंत भितर विलेजांतल्यान लोकसभा लेवलाचेर हे नॉर्थ आनी साऊथ हाजे जातलें आनी ताजें रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी आमचे प्राथमीक हातून सुरू जाल्लें आसा आनी ते कार्यक्रम डिसेंबर पर्यंत चलतलो. जाणे इंडोर गेम्स आसा त्यो सगळ्यो इंडोर गेम्स आसा त्यो करतले. एमपी जो आसा ते एमपीच्या अध्यक्षे खाला ह्यो जातल्यो. पेंटिंग कॉम्पिटिशन आसा हेंय बी जातलें. त्याच बरोबर ते विकसीत भारत हीच ताजी थीम आसतली. डिजिटल इंडिया ही ताजी थीम आसतली. आत्मनिर्भर भारत ही आनी वेळोवेळी ताजे सर्क्युलेट जातले हाजे मिडियाचे सोशल मिडिया पासून हाजे पर्यंत कमी धाडटले. आतां हे हातूंत भितर ह्या थिमीन भितर कशें आसा, नंबर 1 एक डिजिटल इंडिया म्हटल्यार कितें जाल्यार डिजिटल इंडियान भितर स्मार्ट सिटी आसतले, ई गव्हर्नन्स केल्ले आसतले, स्टार्टअप इंडिया केल्ले आसतले आनी कितें विशय केल्ले आसतले ते ह्या पेंटिंगाच्या माध्यमांतल्यान येतले. जाल्यार लोकल इंडस्ट्री बुस्टींग कशें जालें, एग्रीकल्चरल कशें बुस्टींग जालें, मागीर टॅक्नोलॉजी हातूंत भितर आमी कशें आत्मनिर्भर जाले, अशे अनेक विशय जे आसा ते विशय ह्या पेंटिंगांतल्यान येवंक शकता. जाल्यार भितर ग्रीनरी हातूंत भितर क्लीन एनर्जी, ग्रीन इंडिया, वॉटर कन्जर्वेशन किंवा एक पेड सुद्दां अशे अनेक आसा ते सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट करपा लागून ज्यो मेथड्स आसा ते आसा तातूंत भितर ते हातूंत येतले. एक मॅरेथॉन जातली जी मोदी विकास मॅरेथॉन जांकां दिला युवा मोर्चाचे कार्यक्रम आनी युवा मोर्चाच्या हातूंत भितर रन जी मॅरेथॉन जी आसा ती नशामुक्त भारत हो ताजो थीम आसा आनी ती 21 तारखेक दिवचले वाळके सर्कल आसा थंयच्यान सुरू जावन जंक्शन थंयच्यान सुरू जावन ती ग्रावंडार थंय वचून 5 किलोमिटर ती वतली आनी मागीर थंय मोदींच्या हातूंतल्यान भाशणांतल्यान ती सांगता जातली वर्च्युअल. ताच्या नंतर प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीचे एग्जिबिशन आसतलें लायफाचेर. ती एग्जिबिशनां मेन ठिकाणां आसतलीं त्या ठिकाणाचेर आमची ताजी लिस्ट आसा ती लिस्ट सर्क्युलेट करता. त्या जाग्याचेर लोकांक पळोवपाक ते मेळटले. भुरग्यांक स्कुलांनी आसतलीं, कॉलेजींनी आसतले आनी ज्या जाग्याचेर लोकांचो फुटफॉल्स चड आसा त्या जाग्याचेर जातली. पंडीत दीनदयाळाची जयंती ही 25 तारखेक आसा. तर त्या ताजी जयंती जी आसा ती आमी 25 सप्टेंबराक सेलेब्रेट करतले आनी ताका फ्लोरल ट्रिब्यूट्स डिस्ट्रिक्ट ऑफिसांनी घालतात. ते सगळ्यांक आमकां तुमकां मागीर सगळ्यांक खबर आसा एवरी बुथाचेर आमी करतात. आनी गांधीजीची जी जयंती आसा ती 2 ऑक्टोबराक. तातूंत भितर वोकल फॉर लोकल हो जो आसा कार्यक्रम घेवन त्याच बरोबर खादीक प्रोत्साहन दिवपाक प्रत्येक कार्यकर्त्यान खादीचे एक तरी त्या दिवसा परत एक तरी आयटम एक तरी प्रॉडक्ट खरेदी करप आनी ते फुडें व्हरप. त्या दिसा आमच्या फॉर्मर प्रायम मिनिस्टर लाल बहादूर शास्त्री आसा तांच्यांनी एक रेव्होल्युशनरी नारो दिल्लो तो जय जवान जय किसान. तांकांय त्या दिसा याद करप, तांकांय फ्लोरल ट्रिब्यूट हे करप असोय तो कार्यक्रम जातलो. आनी ह्या सगळ्या हातूंत भितर ह्या कार्यक्रमाच्या संदर्भांतल्यान हे इतले सगळे जे कार्यक्रम आसा ते कार्यक्रम आमी फुडें व्हरतले. आमकां हे सगळे कार्यक्रम पळोवपा खातीर नॅशनल वायस प्रेसिडेंट DK अरुणा जी आसा ती फाटले दिसा हांगा येवन गेली आनी तांच्यांनी ह्या सेवा पखवाड्याच्या निमतान सगळे कार्यक्रमाची रूपरेषा आमचे बरोबर मांडली आनी कार्यकर्त्यांनी उत्साहान हे सगळे कार्यक्रम केला आनी ताजे वेगवेगळे जाग्याचेर स्तराचेर वेगवेगळे लिडर आसा आनी ते सगळे ज्या हातूंत भितर तांकां हे दिल्लें आसा काम दिल्लें आसा ते फुडें व्हरता आनी हो कार्यक्रम ते 15 दिवसाचो कार्यक्रम ते वेवस्थीत व्हरतले. स्टेट लेवलाचेर सेवा पखवाडा हो करतना आमचे सर्वानंद भगत हे कन्व्हेनर आसा, दयानंद सोपटे आनी सुवर्णा तेंडुलकर अशी 3 जाणांची टीम स्टेट लेवलाचेर हे कार्यक्रमाची सगळी आखणी करता. नॉर्थ गोवाचेर दयानंद कारबोटकर, रुपेश कामत आनी रामचंद्र गांवकर हे जाल्यार प्रभाकर गांवकर, शर्मद रायतुरकर आनी गणपत नायक हे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टाचे कार्यक्रम फुडें व्हरतना प्रत्येक मंडळाचो अध्यक्ष आनी जनरल सेक्रेटरी आसा तो कार्यक्रम फुडें व्हरता. त्याच बरोबर ओदोळ हांवें ऑलरेडी नांवां घेतली ब्लड डोनेशन दोतोर शेखर आनी डॉक्टर स्नेहा बाबांचे. त्याच बरोबर हेल्थ कॅम्पाचे हातूंत भितर विश्वजीत राणे आनी सदानंद कानावडे हेय पळयतात. प्रायम मिनिस्टराचें एग्जिबिशन जें आसा तातूंत भितर आमचे सिद्धेश नायक झडपी आनी सावथाक सिद्धार्थ देसाय
इंटेलेक्च्युअल डायलॉग्सांचे जे आसा तातूंत भितर दिगंबर कामत आनी पूर्णानंद जाल्यार हांगा सावथाक भितर सिद्धार्थ कुंकळकर आनी आमचे सिद्धार्थ कुंकळकर आनी गौरी डॉक्युमेंटरी फिल्म शर्मद रायतुरकर आनी राजसिंग राणे हे नॉर्थ आनी सावथ पळयतात आनी बुक्स डिस्ट्रिब्युशन जे आसा बाबाजी सावंत आनी एडवोकेट सुरेखा शेट्टी फेलिसिटेशन जे आसा ते सुभाष फळदेसाय आनी गोविंद पर्वतकर हे पळयतले आनी तातूंत भितर दिव्यांग पळय जे आसा ते दिव्यांगांचे भितर हे करपाक लागून फेलिसिटेशन आनी त्याच बरोबर तांकां डिवायसीस दितले जाल्यार गुरू पावसकर आनी दोतोर सुखाजी नायक हे पडलेले आसा जाल्या बरोबर पंडीत उपाध्यायचे एक पेड मागे नाम आनी हे सगळे सुवर्णा तेंडुलकर आनी रमेश कामत जाल्यार दीनदयाळचे हाजेर सेमिनार कृष्णा साळकर आनी पेमेंद्र सेठ कृष्णा साळकर आमचे आमदार आसा वोकल फॉर लोकल हो पूर्ण कार्यक्रम कुंदा चोडणकर आनी अनिता थोरात मोदीची विकास मॅरेथॉन ही आमचे आतां सिटीन भितर समीर मांद्रेकर आनी किरण नायक पळयतले आनी ताका आतां तांकां जोड दिले ते नवनियुक्त आमचे तुषार केळकर हे युवा मोर्चाचे अध्यक्ष क्लिनियस ड्रायव्हर सिद्धार्थ कुंकळकर आनी सर्वानंद भगत दोन्ही आमचे सरचिटणीस फुडें वतले आनी पेंटिंग कॉम्पिटिशन स्वता डॉक्टर प्रमोद सावंत तातूंत लक्ष घालून कारण हे सगळे विशय जे आसा ते सकले स्तरा पर्यंत ते व्हरपाचें काम दोतोरान आपल्या हातार घेतला उजार घेतला आनी MP ची जी स्पोर्ट्स जे सांसद आसा ते तातूंत भितर श्रीपादजी नायक सदानंद तानावडे रमेश तवडकर दयानंद सोपटे आनी समीर मांद्रेकर अशी हे सगळ्यांचे योगदान तातूंत भितर आसा आनी हे सगळो कार्यक्रम ते सगळे फुडें वतले आनी ह्या सेवा पखवाड्याच्या निमतान परत एकदा हांव माननीय नरेंद्र मोदीच्या कार्याची ही सगळ्यांक खबर आसा कारण आतां सांगतना सुद्दां लक्ष दितना सुद्दां हांव म्हणटा म्हाका हें सांगपाकच म्हणजे 15 मिनटां लागली पण ताचें कार्य 11 वर्सां आसा तें सांगपाक म्हाका जवळ जवळ म्हाका दीस लागतलो पण हें सगळ्यांक खबर आसा परत परत सांगप आनी परत परत लोकां कडेन वतना ती याद करप त्या निमतांतल्यान माननीय नरेंद्र मोदीजींचो वाडदिवस हो आसा तो मोठ्या थाटान मेळटा म्हणजे असो हें न्ही सेवा जनतेची सेवा लोकांची सेवा आनी हें करून तो साजरो करपा खातीर आमी कार्यरत आसा त्या खातीर तुमी ताका तांचे योग्य अशी फेसिलिटी दितले आनी त्याच बरोबर लोकांक कळीत करतले कारण तुमचे कडल्यानच संबंद जनते पर्यंत हो सगळो विशय पावतलो अशी अपेक्षा करता आनी ह्या पत्रकार परिशद म्हजे बरोबर सिद्धार्थ कुंकळकर आनी सर्वानंद भगत आसा तुमचे सगळ्यांचे आभार सर नमोपाक गोंयान खंय येता नमोपाक गोंयान खंय येता लिस्ट धाडटा म्हणजे 2-4 जाग्यांनी कोणाची ती प्रायवेट हातूंत भितर जे करतात तांचो प्लॅन आसा नमोपाक फाल्यां 17 तारखेकूच जावचें ना हो सगळो जो पर्टिक्युलर दिवस दिल्ले आसा त्या दिवसाच्या हातूंत म्हणजे बुन्याद घालपाक शकता ह्या 15 दिवसां भितर कोणाक अडचण जायनासतना नवीन जाग्याचेर म्हणजे पब्लीक प्लेस जावंक शकता ते सरकाराचे बी फॉरेस्ट आनी बाकीचे आसात ते तातूंत भितर तांचो बी भाग आसता आसात ते सरकारचो बी तातूंत भितर भाग आसतलो ताचे भितर कितें म्हणटात ते योगदान आसतलें पार्टी म्हणटात कितें पार्क बांदतले ती पंचायती मागीर तुगेले खंय खंय आसात ते बांदतले प्रायवेट आनी खंय खंय तरी अशें आसपाक शकता की कोणा कडेन जागो आसा तो जागो जर आसा जाल्यार तो पार्टी काही प्रायवेटा कडेन एप्रोच करतले तांचो CSR आसतलो किंवा डेव्हलपमेंटल कितें फंड आसतलो तुमी करात म्हणून तांकां आव्हान करतले आमी सगळ्या जाणांक तांकां रिक्वेस्ट करूंक शकता आनी जातली बी तशी खूब जाण तशे खूब जाण खूपच लोक तशें माननीय नरेंद्र मोदींच्या येदे व्हडल्या कारकिर्दी भितर साक्षी बीन आसात आनी तांकां आवडटा नमो पार्क हो 2-3 प्रकारचो आसा एक म्हणल्यार कोणें आपले एक बुक्साचे खातीर एक हें केलें समजा जाल्यार ते लायब्ररी ताका शब्द म्हणटा आमी ते नमो पार्क आसूं शकता सायन्स पार्क आसूं शकता गार्डन आसा ते आसपाक करूंक शकता सो ताजें स्वरूप जें आसा आयज हांवें सांगलें ते सगळे 17 तारखेच्यान 2 तारीख पर्यंत कार्यक्रमाची प्रिपरेशन आनी ह्या सगळ्या हातूंत भितर तांकां जे पळय तांकां ती जबाबदारी दिली तो मनीस त्या दिसा तुमच्या फुड्यान येवन सांगतलो बीन त्या उद्घाटन आसतना सांगतलो
ते जावचें अशें एक ताजे फाटल्यान लागतलें तितलें निमतान मान्य करपाक सारकें जाय. आयज जर संबंद जर भारतान भितर जर क्लिनलीनेस ड्रायव्ह जी आसा पळय न्ही तिका फाटल्या 11 वर्सां फाटल्यान जर कोण जर लागला जाल्यार तो एकमेव एकच मनीस आनी ते म्हटलें आमचे माननीय नरेंद्र मोदी. खंयच्याच पंतप्रधानान कोणें तसो झाडू हातीन घेवन स्वच्छता करपा कडेन कोण गेलो ना. पण आमी त्या निमतान तरी वाडदिवसाच्या निमतान तरी एक दिवसा तरी पूर्णपणे आमी झोकून दिवन सगळें आमी काम करतात. तो जे काम काही सरकारी पातळीचेर म्युनिसिपालिटी किंवा पंचायती किंवा वेगवेगळे थरावयले लोक करता आसतले. पण तरी आसतना वाटेर खंय तरी कचरो उडयल्लो आसता, प्लास्टीक मेनेन्स आसता आनी अनेक गजाली आसता. तेन्ना म्हाका अभिमान दिसता की हांव भारतीय जनता पार्टीचो हें म्हणून तेन्ना कार्यकर्तो म्हणून सहयोजक म्हणून त्या दिसा क्लिनलीनेस ड्रायव्ह आमी मिक्स जाता. तातूंत भितर परत आमची तकलेन तें हॅमर जाता की बाबा एक आमी आमच्या देशाक आमी स्वच्छतेच्या हाजे कडेन व्हरता. तो उकिरडो ते कचरा आनी हे ते काडपाचो प्रयत्न करता. ताजेर आतां प्रत्येक वेळेस वेगवेगळे प्रश्न करतलेच. पण तरी पण त्या निमतान तरी 2% जायना, 5% तरी जायना, 10% तरी जायना करतात न्ही कार्यकर्ते. तुमकां दिसतात न्ही त्या दिसा तरी सो हो कार्यक्रम अशी सदांच आसता. म्हणजे आयज निवळ केलें आनी फाल्यां व्हरून ते कचरो उडयलो अशें न जाता. आमकां ताची ती संवय लागूंक जाय. आनी काल हांवें निवळ केलें म्हणून तें आनी हांवूच आतां व्हरून तें कितें उडयतलो ही भावना आसपाक येना. ती हातूंतल्यान भितर सर महाराष्ट्राचे उपमुख्यमंत्री आसात तेंच्यांनी जर एक स्टेटमेंट केला मनोहरभाई पर्रीकर हे कोण काय म्हणून ताचेर सर तुमचें कितें ताजेर कमेंट असो म्हाका कांयच करपाचो. पण एक गोश्ट अशी आसा मनोहर पर्रीकर हें एक अशें व्यक्तिमत्व आसा जायच्या नांवान मुंबय आसतले किंवा लखनौ आसतले किंवा गोंयान आसतले अशे अनेक सेंटरां उबारिल्लीं आसा ती तांची यादस्ती म्हणून ताणें केल्लें कार्य जें आसा तें जाका खबर ना. म्हळ्यार एक तर तो येळ बाळगून पेडगांवला वता. तो मनोहर पर्रीकराक कोणें कमी लेखक किंवा मनोहर पर्रीकर खबर ना म्हणप म्हणल्यार तें राजकीय अज्ञान आसूं येता. आनी तो स्टेटमेंट ताजे फुडें कितें आसा तो तुका आनी म्हाका खबर ना. ताजे फुडें कदाचित कितें उलयल्लें आसतलें तो मागीर सत्य तें सांगपाक म्हजे सारको मागीर तो फेक वर्सीस फॅक्ट घालचो पडटलो. हे राजकीय अज्ञान त्याची पयस करचें पडटलें देवेंद्र फडणवीसाकूच. तो विशय नाका. आयज काय बरो सेवा पखवाडो आसा. फाल्यां परवा आमी म्हणजे हे साजरो करुया आमचो माननीय नरेंद्र आमी 75 वर्साचे ह्या म्हणजे व्हडल्या वाडदिवसाच्या ह्या हातून भितर म्हाजें इतलेंच मत आसा की भारतीय जनता पार्टी ही एकमेव पार्टी आसा. 14 कोटी मेंबर सदस्य ह्या परिवारान आसा. 2 कोटी कार्यकर्ते एक्टीव कार्यकर्ते आसा. हे माननीय नरेंद्र मोदीजी आसूं JP नड्डाचे सगळेच आसता. आनी ह्या व्हडल्या ह्या घरान भितर जे आनीकी कार्यकर्ते नवीन कार्यकर्ते जॉईन जातात. म्हाका खूब बरें दिसलें की युवा भुरगे आतां ह्या दिसांनी खूब नवीन जॉईन जाल्यात. तुमी आतां फाल्यां युवा मोर्चाचे हे जर पळयतले अधिवेशन म्हणजे दाखले ते फुडाराक तेन्ना काय आमकां पळयतले तेन्ना तुमकां लक्षांत येतलें की नवीन भुरग्यांक पक्षा बद्दल प्रेम आनी ओड दिसपाक लागल्या. आनी ताजें सगळें जर कारण आसा जाल्यार माननीय नरेंद्र मोदी आसतले आनी हे दिल्ले सरकारान दिल्ले डेव्हलपमेंटाची. सर गोवा बीजेपी अनेक नवीन कार्यकर्ते जे पार्टीन आतां येतात त्या कार्यकर्त्यांची वळख तूं तरुण आसा तुकाय ओड आसा तशेंच त्या कार्यकर्त्यां बरोबर तुकाय बीन आमी हे सांगतात की अशे तरुण प्रकर्ते ह्या पार्टीन येतले त्या वेळाचेर पार्टी आनी फुडें वतली. 14 कोटी वयल्यान आमी 15 कोटीचेर पावतले. हो आमी नरेंद्र मोदींचो वाडदिवस आसा तो आमी साजरो करुया आनी नेटान आमी धुमधडाक्यान सेवा धर्म जे आसा म्हणल्यार तुमी पार्सेकराचेर कांय उलोवपाक सोदिना. विशयाक कलाटणी दितात. कित्याक कलाटणी दितात? विशय आयज आसा तो विशय फाल्यां नाका जाल्ले विशय करतले आनी ह्या संदर्भान अमुकूच उलयलो म्हणटले. पण तो विशय जेन्ना एक खंयतरी प्रश्न येता तेन्ना मुख्य पळय जें आसता पळय न्ही रांदलेलें तें सायडीनच उरता. हांवें हाजे पयलीं कितें आसा तें स्टेटमेंट दिल्लें आसा तें परत आसा तें काडात आनी परत एकदां पळया आनी
चलयात. पण आयचे कडेन भितर माननीय नरेंद्र मोदीजीचे येदे व्हडले म्हणजे येदे व्हडले व्यक्तिमत्व आसा, त्या व्यक्तिमत्वाचो वाडदिवस हो 75वो तो सुद्धा डायमंड जुबली वाडदिवस आसा. त्या वाडदिवसाच्या दिवसा तुम्ही भारतीय जनता कार्यकर्त्यांनी सगळ्यांनी हो सेलिब्रेट करचो म्हणून आव्हान करपाक जाय. तेच आव्हान करपाक तुमचे कडेन मागपा लागून हांव आयला आनी तुमी ते करतले बरें. आनी म्हाका खात्री आसा त्या दुसऱ्या वेळाचेर तो प्रश्न म्हाका तो विचार मागीर हांव उत्तर पूण दितां. दामू बाबा आमी आयकता की रमेश तवडकर हे नाखूश आसा ती मंत्रीपदां मेळ्ळा तेजेर. खंय तरी तुमचे कडेन उलयल्लो कोणा खंय कडेन तरी अशें आयकूंक येता की मिटिंगेन सुद्दां तेंच्यांनी अशें व्यक्त केलां की खंय आयकलां? आयकलां ताका विचार मरे, ताकाच खबर आसतलें चड. अशें कांयच ना. पूर्णपणे चुकीची बातमीच्या आदाराचेर आनी कित्याचेर तरी कोणें बरयल्लें आसा. जर तो मनीस व्यक्तिशा गोंयांतच ना, बातमी खंयच्यान जातली? म्हणजे हे पूर्णपणे चूक म्हणून खोटी बातमी म्हणून कळटा. नंबर 2, थंय भाजपा प्रदेश अध्यक्षाचें नांव आसा. म्हाकाच खबर ना बरें खंय मिटींग जाली ती. सो विशय कसो आसा, तो विशय भलती कडेन व्हरनाका, कृपया व्हरनाका. कारण आज जे कितें मेन आसा तें मेन आसा तें एकच की म्हज्या म्हणजे आमच्या सगळ्यांच्या हाजो भारतीय जनता पार्टीच्या प्रायम मिनिस्टराचो वाडदिवस म्हाका खुशी आसा ती सेलिब्रेट करपाक. आनी म्हणून सगळ्यांक आव्हान करता की प्रत्येकाने आपापल्या मोबायलाचेर आसा तो आपलो प्रोफायल आसतलो किंवा डीपी आसतलो तो नरेंद्र मोदीजीचो दवरचो. त्याच बरोबर स्टेटस आसतले किंवा आनी कितें आसतलें तें दवरून ह्या कार्यक्रमाची शोभा वाडयात न्ही. देव बरें. सर गोवा बीजेपी मोर्चाचे प्रेसिडेंट डिक्लेअर जाल्ले, ताचेर कितें सांगतले सर तुमी? नाही ऑफिशियली डिक्लेअर केल्यात न्ही ते. हय. आणि तांचे सगळ्यांचे अभिनंदन. 7 मोर्चा जे आसा भारतीय जनता पार्टीच्या 7 मोर्चाच्या अध्यक्षपदाचेर भारतीय जनता पार्टीच्या केंद्रीय नेतृत्वान मान्यता दिल्ली आसा. तांच्यांनी योग्य विचार परिपक्वता त्याच बरोबर येणाऱ्या फुडल्या हाची नीव जी आसा ती तांच्या माध्यमांतल्यान दवरिल्ली आसा. आनी तांचे खातीर तांचे सगळ्यांचे अभिनंदन. आनी तांचे येणाऱ्या फुडले काळा खातीर तांचे कडेन पक्षाची देशाची सेवा आनी जोमान जातली. आनी आमचे 27+27 जे टार्गेट आसा ते साध्य करतना 51% मतदाना पर्यंत आमी पावतले ही अपेक्षा. कॅन्डिडेटाचे बीन कितें सर अजून ह्या सरकाराचो विशय. पण त्या तारीख बी सगळे ते मुख्यमंत्री. तुम्ही 51%चा उल्लेख केलो म्हणून एक तेकाच जोडून प्रश्न विचारता. सुधीर ढवळकर तुमचे जे अलायन्स पार्टनर ताणी अशें वक्तव्य केलें आमी वांगडा गेले जाल्यार हें अचीव जातलें म्हणून 51%. तांचेंय खरें आसा. ते जाय तुमकां ते 51%. हांवें परत एकदां सांगता ताणें कितें उलयलें तें खरें आसा म्हटलें. भारतीय जनता पार्टी हें पूर्णपणे म्हणजे येणाऱ्या इलेक्शनाक 2027 27+ करतले. आनी त्याच बरोबर आमची मोख आसा 51%. प्युअर भाजप, फक्त भाजप. भाजपाचे 51% एमजी भितर ना. भाजपाचे ज्या त्या म्हणटकीर 51%चे मतदान ते जावप हें आमच्या खातीर दुग्ध शर्करा एक आसतलो. तो आमी साध्य करपा खातीर तळागाळाचे प्रयत्न वता. आनी ते 27 म्हणजे प्युअर भाजपाचे 27. 27+ म्हटलं प्लस काडून उडयले तुवें. तो काडनाका. तो काडून जाल्यार मागीर ताजे भितर आनी ती खूब जावपाक शकता. म्हणजे कदाचित हांवें आंकडो समजा आनी मायज सांगलो जाल्यार म्हणटलो एक तर स्वप्नान आसा किंवा मुंगेरेलार म्हणटले किंवा स्वप्नाच्या हातून ते म्हणचे पेक्षा वास्तव कितें आसा तें उलया. लोकांक खबर आसा की आतां पर्यंत एक भारतीय जनता पार्टीच आसा जांच्यांनी सुरवाते पासून आतां पर्यंत रेजिड्युअल इन्कम जे म्हणटा म्हणजे घरा स्किमी दिल्यो लोकांक अनेक नवे नवे प्रकल्प हाडले. केंद्रांतल्यान जवळ जवळ 40,000-50,000 कोटी रुपया फक्त केंद्रान सरकार आसा म्हणून आमकां इतले पयशे मेळटा. आनी त्या खातीर आमचे अनेक प्रकल्प पूर्ण जाले, नवे नवे प्रोजेक्ट पूर्ण जाले. म्हणजे लोकांक प्रत्येक गजालीचें उत्तर मेळिल्लें आसा. ते खंयच्यान मेळ्ळें? जेन्ना केंद्रान सरकार आयले, नरेंद्र मोदीचे सरकार आयले तेन्ना तांकां पयशे मेळ्ळे. ते पयशे म्हणजे आतां पाटे हाड थंय एक वर रावचे पडटले. जो म्हापशा वतालो तो आमी विसरले. आयज थंय पूल जाला तो ह्या वटेच्यान वता त्या हाजे कडल्यान वयर चडटा तो पावलो. आतां आमी हेंच उलयतले परवरी कितें रे गाळी मारतले म्हणजे कितें ते उलयतले सरकार खंय रे कोण पळयत ना मरे आमी पावत ना ट्रॅफिकान उरता मरे म्हणून. एकेका घरान 3-3 गाडयो आसा तूं चवथी गाडी कित्याक घेता काय कोण उलयना. कारण ताका परवडटा म्हणून तो पार्किंग किंवा ते ड्रायव्हिंग अनेक गजाली आसा. पूण ह्या सगळ्या गजालींचेर तोडगो जर काडपाक करता जाल्यार भारतीय जनता पार्टी. आनी म्हणून तो आतां हो जो पूल जो आसा तो पूल परवरीच्यान त्या वाटेच्यान जेन्ना डायरेक्ट वतलो
तेन्नाय तो अनेक हे करतलो म्हणजे त्या वटेन पावतना लोकांक ध्यान मेळटलो. प्रत्येक गजालीचेर प्रश्नचिन्ह करप किंवा अडवणुकीचे 3 पूल कित्याक काय म्हणटाले माननीय आमचे सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर आसतना, पण आज ते 3 पुला वयल्यान व्यवस्थीत गाडयो वता. एक पूल आशिल्लो कितें जातलें आशिल्लें, पें करीत रावचें पडटलें आशिल्लें. 2 पूल जातकीर म्हणपाक लागलें गरज ना म्हणपाक लागले, पण 2 पूल जातकीर पें चालू आशिल्लें. पण आयज कितें सरळ गाडी, आयज जो पळय पणजीच्यान जो कोण मडगांव वता पळय न्ही ताका विचारा तो कितले मिनटान पावलो तो. मदीं खंय तरी सिग्नला कडेन हांगा थंय जर अडचण जाता आमकांय कळना, ताजेरय सरकार तोडगो काडटा व्यवस्थीतपणे. जे प्रश्न कितें आसा लोकां खातीर दिलें काय ना ते उलोवया. लोकांक जाय ते आमी दिवपाक जाय ते म्हणटा. म्हणून तो हो वाडदिवस जो आसा हो वाडदिवसाचे 15 दिवस 75 म्हणून ताका आनी कितें हें आसा. प्रत्येकाच्या आयुश्यान अशे अनेक क्षण येता. पयलो वाडदिवस, 5वो वाडदिवस, 50वो वाडदिवस, मागीर 60वो, पण 75वो वाडदिवस हो एक प्रकारचे एक आमचे खातीर सगळ्या खातीर एक पर्वणी आसा. त्या पर्वणीच्या निमतान भितर बरी कार्य आसा ती सकले स्तरा पर्यंत जावची. सगळ्यांक देव बरें करूं.